इरफे दिसाव आणि त्यांचे जे पयर नॅशनल हायवेचे काम चालता वेस्टर्न बायपास वेर्ना नोया नावेली ही जी हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे ही घरां डेमोलिश केल्या, म्हणजे तीन घरां आता नावेली तशी आसा. आमकां आतां बेगीन नॅशनल हायवे करपाक जाय, त्या प्रमाणे मिटींग आसली. जी घरां डेमोलिश केल्या तांकां रिहॅबिलिटाचो विशय जो आसा तो आमी फुडल्या काही म्हयन्या भितर सोडटले. सध्या तांकां रेंट जो आसा तो तांकां जे डेमोलिश केला तेन्ना रेंट आमी दितले. जो पर्यंत तांचे रिहॅबिलिट जायना, जो पर्यंत तांचे घराचे जो पर्यंत तांकां बांदून तो पर्यंत तांकां रेंट जो आसा तो मेळटा. कितली घरां आसा खंय डॅमेलेज केली? ही सध्या तीन फॅमिलीची. तीन फॅमिलीची आनी नावेली तशी चार आसा. ओके. आनी हेंचे रेंट टोटल कितले तेंपाचे रेंट आसतले? कितले तीन हजार रेंट हायकोर्टाचे ऑर्डर जावन ते डॅमोलिश जाला. डॅमोलिश जाला ते दिसा साकून टील तेंगेले घर जाय आसा. ओके. आनी तेंकां सेपरेट लँड आयडेंटिफाय ऑलरेडी केलेलें आसा? खंय दिलेले आसा तेंगेले? थिंगाच केलें. आनी कितली एरिया दिलेली आसा? सेम एरिया तेंची आशिल्ली दिसली? सेम एरिया तेंची एरिया आनी ते टावन एंड कंट्री आसा. सायड बेड बी सोड सेम एरिया तेंकां. तेंकां वॉटर सप्लाय, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय जावं थंय रिटर्निंग हॉल बांदून तेंकां प्लॉट करूंक मेळटा. सो तीनच घरां हिंगा आसा, नावेली चार आसा. तीन फॅमिली. तीन फॅमिली फॅमिली तीन रावता. तीन नंबर आसले तेंकां. ओके. सो तीन घरां दितले वा एकूच आसतले? कितें आसतले? तीन प्लॉट दितले. ओके. गोंयकारांचेरच अन्याय जावचना. जो पर्यंत आमी पीडब्ल्यूडी आसा तो पर्यंत खंयच्याच गोंयकारांचेर अन्याय जावचो. ओके. विल्फ्रेड बाबा, आयच्या मिटींगाचेर कशें आसा तुमी? बिकॉज पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर बराबर घेतल्या, तुमी तेंच्या ग्रिव्हियन्सीसूय दाखयल्ले आसा. सो आर यू सॅटिस्फायड विथ दॅट वॉट इट इज? आमी पयले मिनिस्टराक मेळ्ळे हो इश्यू घेवन. आमगे हे घर गेला वेर्ना वेस्टर्न बायपास. आनी ते वेस्टर्न बायपासाचे ते घर म्हळ्यार तीन फॅमिली आसली. अराउंड 17-18 वर लोक तितून रावतालो. ते आमी ग्रिव्हन्सीस घेवन पयले मिनिस्टराक मेळ्ळे. मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिल्ले आपण तेंकां तीन कोणी तिगा तीन फॅमिली तीन प्लॉट दिता. आनी तेंगेले हो प्रोसिजर जावपासून आनी प्रोसिजर जायन प्लॉट तेंच्या नांवार जायन आनी तेका घर काडपा आनी एक वरस हे आमी रेंट फारीक करताय म्हूण तेका लागून हांव ती सगळी फॅमिली म्हजे बगले येयली. ते आमकां सारकें मिनिस्टराक उलो या म्हण तेका लागून हांव तेका सगळी फॅमिली घेवन मिनिस्टराक उलयला. मिनिस्टर PC आनी सगळे इंजिनियरां एकट्यान आतां एश्युरन्स दिला तेंगे प्लॉट दिले म्हूण. प्लॉट ऑलरेडी रिमार्केट केल्लो हांवें रोड बोर्ड सगळो दाखयलो आसा. सपोज तेका गव्हर्मेंट प्रोसिजर करून तो तेंच्या नांवार करून दिवपाक जाय. हे आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिला आनी आमगेलो लोक सगळे हॅप्पी जाला तेगे मिनिस्टरान सांगिल्ले ते भाशेन. As your development works of your constituency, आनी कितें विशय मांडलेले तुमी आयज मिनिस्टर? डेवलपमेंट वर्क मुगेले हांवें पयले एसेंब्लीक गायिल्ले. आमी वेस्टर्न बायपासाक पयली पायप गायलो हांवें. ते पायपां उदक ब्लॉक जाता आनी सारके वचना तेका लागून बॉक्स कालवडो जालो. तेय मिनिस्टराक गायलो. मिनिस्टरान सांगिल्लें तेका वचोन चोय म्हूण आनी ते येतले. आनी तशेंच सिग्नल्स दोन कोडी आमकां सिग्नल्स आयी. एका क्रॉस रोड आहाय हे टाटा शोरूम आनी दुगें. एक सिग्नल गायना जाल्यार हिंगा लोकां आनी हे सायडीन येशू वचपाक मेळपा ना. तेका लागून इन्शुरंस दिला आमकां ते आपूण सिग्नल्सूय घालीत म्हूण. आनी दुसरें म्हळ्यार इस्टर्न बायपास येयला तो तेका कनेक्टिविटी ना वेस्टर्न बायपासाक. नुवे पंचायताचो ब्रिज जाला आनी ब्रिजा कडेन तो रोड येयलो आसा. तेका आमकां हे हायवेचेर चडपाक पडा, मदें चडपाक पडा, भितर चडपाक पडा. तेय तेणें आतां मांडे आमी इन्स्पेक्शन दवरला इंजिनियर करपाक आयले आनी ते काय सोल्युशन काडपाक सांगिल्लें. ओके. फ्लायओव्हर